फुडें वयच्या पयलीं हांव एक क्वेश्चन विचारता. तुम्ही सांगचें एक इंटरॅक्टिव्ह सेशन करूया. देव हा व देव ना हे तुम्ही सांगचें. देव हा मातशें व्हडल्यान सांगचो. हो आवाज तुमच्या एमएलए पावपाक जाय. देव आसा काय देव ना म्हणजे आमकां फटी मारलेलो हांगासरलो एमएलए ताणी तुम्ही निवडून हाडलेलो. ताका भोवमतांनी तुम्ही ताका जिखून हाडलो आणि ज्या पक्षान तो केलो हांव म्हणटा ज्या पक्षान ताका विकतो घेतलो त्या पक्षाक म्हाका दिसता 525 वोट पडलेले. 570 इन द टोटल कॉन्स्टिट्युएन्सी फुल कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑफ नुवे बीजेपी फकत 570 वोटां मेळिल्ली आणि त्या पक्षान गेलो म्हणजे हातून कितें दाखयता ही वॉज सोल्ड आउट. दुसरे भाशेन म्हणप म्हणजे लोकांचो घात घेतलो काय ना. घात घेवपाक हे ओव्हरनाईट जायना. सडनली उठून बरो मनीस वायट मनीस जायना. टाइम लागता. आमकां कळून आयला जेन्ना काँग्रेसचो सरकार आहलो 2007 ते 2012 तेन्ना ह्याच मनशान जाका तुम्ही जिखून हाडलेलो तेन्नाय ताणें घात घेतिल्लो. हे तुमकां खबर हा. जेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन मनोहर पर्रीकार हुंय भायल्या गांवांत गेल्लो आपणाच्या चेड्या शिरावपाक आनी जेन्ना कॅबिनेट मिटींग हांगा जाताली गोंयांत तेन्ना तुमचो एमएलए ताणें घात घेतला. पत्ते म्हणया आमचे तोकलेन वचपाक जाय घात घेतला म्हण. ताणें घात घेतिल्लो तेन्नाय तोही मोबायलार सावन फोन लायतालो पर्रीकाराक आनी कॅबिनेट मिटिंगेन कितें डिस्कस जाताले थंय पर्रीकार भायल्या गांवांत बसून आयकतालो आनी कॅबिनेट मिटींग काबार जाता म्हणसर थंय सावन स्टेटमेंट दितालो. म्हणजे हुंय ना हुंय म्हाका दिसता आतां आमी काँग्रेस पक्षानूय हा आमचो हांगा अध्यक्ष हा ताचे परमिशन घेवन हांव माफी मागता की म्हाका दिसता हुंय ना हुंय काँग्रेस पार्टी चुकलो असल्या घात्याक रेकग्नायज करता आसलो. तशें आमकां सगळ्या रामाच्या देवळान वचपाक जाय म्हणून आमी आमचे फॉर्म जे आसा हे पयलीं सबमीट केले. रामाचो आशिर्वाद घेवपा खातीर आमी येतलो. राम राज्य आसा हे भारतीय जनता पार्टी धाडला जेंच्यांनी राम सेतू मोडपा खातीर एफिडेविट दिल्ले आनी जे रामलल्ला नासलोच तांच्यांनी रामनमीचे आमकां सांगचें न्ही. रामनम कितें आनी तिचें म्हत्व कितें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. म्हणून सगळे जाण रामपुजन करपाक रामनमी सेलिब्रेट करपाक सगळ्या जाणांक देवळान वचपाक जाय म्हणून आमी आदले दिसूच फॉर्म भरले. प्लस मार्जिनान आमी उत्तर गोंयचो सीट जिखता. आयज पर्यंत केन्नाच गोंयच्या विकासात येदें व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन केंद्र सरकाराचें नासतालें. तेदें व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन आमी 35,000 कोटी रुपया म्हणटा आनी वेगवेगळे प्रोजेक्टूय जे मोदीजीच्या कारणान हांगासर जाल्ले आसा. मोदीची गॅरंटी जर देशाचो विकास करपाची आसा मोदीची गॅरंटी जर गोंयचो विकास करपाची आसा जाल्यार गोंयकारांची गॅरंटी साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा दोनूय सीट निवडून हाडपाचें आसा आनी 100% गोंयकारांनी दिल्ली गॅरंटी पुराय करतले आनी दोनूय सीट भारतीय जनता पार्टीचे निवडून येतले. नाका जाल्ले अननेसेसरी म्हणजे कॉन्स्टिट्युशन आनी हाजेर जे लोक उलयता पळय न्ही ताका सांगता तांच्यांनी पयलीं आमदारांक रिस्पेक्ट दिवपाक शिकचो. नाका जाल्ली भाशा उलोवची न्ही. गोंयचे लोक वगी रावचे ना गोंयची जनता वगी रावची ना. तेंचें तोंड जें वायफळ सुटलां पळय न्ही तें तोंड तेंच्यांनी पयलीं बंद करचें. एखाद्या आमदाराचेर नाहक जेन्ना ताचेर टिका करता पळय न्ही आनी ताका म्हणटा जशें तेंच्यांनी कसलेय वर्ड वापरचे न्ही. नॉन पार्लमेंटरी वर्ड जे आसा ते वापरचे न्ही. थोडोसो संयम बाळगचो. तेंचो तोल ढासळ्ळा त्या खातीर खंयचीय भाशा करपाक लागला. तांकां कळोंक लागला की साऊथ गोव्याचो सीट आपूण हरता हे तांकां कळोन चुकलां. कारण पुराय गोंयकार जे आसा पळय न्ही हे भारतीय जनता पार्टीचे आसा. त्या खातीर तांच्यांनी थोडेशें आपलें तोंड सांबाळून उलोवचें. नाका जाल्यार आमदार आनी लोकांच्या बद्दल अपशब्द वापरचे.